Like, subscribe, and get notified. The issue of a Chimbale girl being mauled by a ferocious pit bull at Indranagar raised its head in the Goa Assembly during 0 hour on Tuesday. The girl was hospitalized but has been sent home after the first dose of injection. Santa Cruz MLA Rodolfo Fernandez demanded strict action against the owner and demanded that minors should not be sent home till the third dose. There is anxiety in the minds of the people of Chimbale village due to a vicious attack by a dog on a minor child in Indranagar. Speaker sir, एका 9 वर्षाच्या भुरग्याक एका पिटबुल सुण्यान इंद्रानगरान घास मारलो. ते भुरगे हॉस्पिटलान आहा. तेका हांव खबरेक गेल्लो. तेका 3-4 कोडे घास मारलेल्या. तेच्या जांगडाक घास मारल्या, तेच्या फाटल्यान फुडल्यान घास मारलेल्या आनी हे माजी सिरियस तेंपार जावन आसा. दोतोरान तेका काल इंजेक्शन दिवन घरा धाडले. मात दोतोराक सांगला हांवें तेका थिंगा दवरचें म्हणून. जालां कितें स्पिकर सर, व्हडले केसी ते मायनराचे जेन्ना आसता तसल्या पेशंटांक म्हाजे हिसपान एटलिस्ट थर्ड डोस जाय सो तांकां दवरूंक जाय. कित्याक केन्नाय सुण्यांक रॅबीज आसूंक शकता आनी ते भुरगे म्हणून कितें लायफ तेजें डेंजरान जावंक शकता. तेका लागून तेका 3 दीस तरी तेका थिंगा दवरूंकूच जाय. आनी व्हडली सुणी जी पिटबुल बावशी आहा ती अशी कंजेस्टेड एरियान आसूंक दवरूंक एलाव करूंक उपकारना. कित्याक कंजेस्टेड एरियान इंद्रानगरच्या भाशेन जाता कितें, ती धाकटल्या रुमान तो तांकां दवरली जाल्यार ती वायट जाता. आनी वायट जालें म्हणटकूच कितें आसता, आनी एक पाट एका मनशाक घास मारलो जाल्यार त्याच मनशाक ती बगर घास मारता. कित्याक हें घडोवप उपकारना आनी हेजेर चडांत चड प्रिकॉशन घेवंक जाय. आनी ह्या चेडवाक तर कितें सिरियस जालेले जावं ते मरोंक शकताले, कितें जावंक शकतालें आनी माय पायक मागीर तो उणो जाता. आनी ह्या ओनराचेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावंक जाय. कित्याक व्हडले सुणे व्हडले तरेन रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक जाय. अशें करप हें सारकें न्हू स्पिकर सर. ताका लागून हांव मागता ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन हेजेर मातशें सिरियस घेवचें.